एल्विस बाब, आयज तुमी पावला जे अटॅक जाल्या सगळे कडेन खबर पावले, पूण ज्या भाशेन अटॅक जाला कितें दिसता तुमकां? वेर इज गोवा हेडिंग? हेच हांव चिंततालो आतां, हें गोंय स्वतंत्र जाले उपरांत अशें गुंडाच्या हातान पडटलें म्हणून ह्या आमच्या स्वतंत्र सैनिकांनी सुद्दां चिंतूंक नासलें, खंयच्याच गोंयकारांक चिंतूंक नासलें आसतलें. हेंच दुख्ख जाता न्ही. आज हें गोंया गुंडाच्या हातान पडलां. उठले सुटले कोणी कोणाकूय मारूंक शकता. आज हें जिवीत उदाहरण मरे. एक पावटी अशी एक घडणूक घडलेली, म्हाका आतां प्रज्वल सकरटंडे मेळ्ळे प्रोफेसर, तांचे कडेन अशें तो आनी आयरिस हांगा बसून आसतना पणजे अशोक बारान तांकां कोणी तरी गुंडांनी येवन बडयल्ले आनीक ताजेर कांय जावं नासलें तेन्ना सुद्दां. आनी आज इतलीं वर्सां वचून सुद्दां आनीक इतली रेट वाडल्या. ऑन द कॉन्ट्री हें कमी जावपाक जाय आसलें. हें आमचें सुखाचें गोंय, हें आमी सारकें दुकान उडयलें. ह्या इन्सिडंटा वयल्यान सामकें क्लियर जाता. आतां फुडार कितें तें म्हाका जाल्यार कळना. आतां विचार सुद्दां येना तकलेन. कित्याक ज्या भशेन ह्या रामा काणकोणकाराक पळय बुडयला, मारला, आनी असो ब्रॉड डे लायट, रातचो काय काळोखान काय आड कुशीन बी न्ही, सामको ब्रॉड डे लायट हातूंतल्यान एक क्लियर मॅसेज दिता की आमचे वयर कोणाचो तरी हात आसा. नाजाल्यार हे कोण पळय मारपी आसा ते अशी हिम्मत केन्नाच करचे नासले. हांव एक सांगू तुमकां, हांवें महाराष्ट्रान काम केलां, हांव मुंबय सुद्दां आसलो तेन्ना हांवें पळयलां की कितलींशीं वर्सां गेलीं मुंबयच्या अंडरवर्ल्ड कंट्रोलान हाडपाक, आनी जें गोंय सुकेस्त आसलें थंय आतां अंडरवर्ल्ड परत तयार करता. म्हणजे वी हॅव नॉट लर्न्ड आवर लेसन्स इतल्या वर्सांनी. मोठे मोठे ऑफिसरांक तुमी विचारा, व्हडले व्हडले ऑफिसर जे पुलीस ऑफिसर जावं इंटेलिजन्स ऑफिसर जावन गेले, तांकां ह्या अंडरवर्ल्ड कंट्रोलान हाडपाक कितलींशीं वर्सां गेलीं. आनी हें आज गोंयान एक अंडरवर्ल्डाचें वातावरण तयार करप हें सरकाराक खंयचें सोंपता आय डोंट नो. आमी एक कुत्र्याक सुद्दां एक बडी मारली जाल्यार दुखता, तेंचे सुद्दां राखण करपाक कायदे आसा. आनी मनशाक आज जर असो मारलो आनी आज पर्यंत ताचें कांयच इन्वेस्टिगेशन, म्हणजे कितलींच वरां गेलीं पळय. खरें म्हणजे एक अशें 10 हाताचें काम आसूंक जाय आसलें. आतां पर्यंत तांकां अरेस्ट जावंक जाय आसलें. आतां पर्यंत सूत्रधार फाटल्यान कोण आसा तो सापडूंक जाय आसलो. हें ल्हानशें गोंया मरे. कितें चल्लां हें? आनी आमी प्रत्येक खेपेक चीफ मिनिस्टरा कडेन पळयता. कित्याक रे चीफ मिनिस्टरा कडेन पळोवपाक जाय? लोकल PIचें काम कितें? लोकल PSIचें काम कितें? DYSPचें काम कितें? SPचें काम कितें? DGPचें काम कितें? म्हणजे तुमी बेश्टेच बसता थंय जगता आमच्या पगाराचेर, आमी घालता ते पगाराचेर. सी अटरली रिडिक्युलस. आनी हांव कांय सांगूंक शकना. आज हे गोंयच्या लोकांनाच चिंतपाक जाय आमी खंय पावले ते. आनी कितेंय जावं, रामा कितें उलयता तें कोणाक लायक जाता ना जाता तो विशयच उरना हांगा. दीस इज डेमोक्रेसी. ह्या घटनेन दिल्ली आसा, ह्या डेमोक्रेसीन रायट दिल्लो आसा. तुमी दिवंक ना. हें आज ह्या BJPन कोणें तांचे फोरफादर्सांनी हें दिवंक ना. हें आमच्या फ्रिडम फायटरांनी एसेंब्ली बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्ल्या कॉन्स्टिट्युशनान प्रमाणे आमी वागूंक जाय. दिस इज समथींग डेंजरस वॉट इज हॅपनिंग. पण आतां तुमी हो अटॅक जाला, तुमी म्हणले पयलीं अटॅक जाला, तेजेर कारवाय जायना म्हणटा तुमी. एक्झॅक्टली. सो कारवाय जायना, होम डिपार्टमेंट शूड नॉट हॅव सच केसीस इन द प्रायोरिटी. आतां हेजेच सांगता, रामा काणकोणकाराचेर एक पयलीं अटॅक जाल्लो, हांगाच जाल्लो बांबोली फुडें. आनीक तो तेन्ना तो पळय ताका बेल कंडिशन म्हणून ताका रिपोर्ट करून घरा वयता आसतना तेजेर अटॅक जाल्लो. तेन्ना अशें देवान ताका एक म्हजो क्लोज फ्रेंड गाडी घेवन पावलो आनी थंय ताणें स्टॉप केलो म्हणून ते धांवले, मागीर कुशीन चल्ले. नाल्यार तेन्नाच ताजेर कितें तरी हें जावपाचें, हल्लो जावपाचो. आनी तेन्ना हांवें सुद्दां ताका सांगलें वचून दी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दी आनी फॉलोअप कर म्हणून. आज कित्याक करूंक ना तें इन्वेस्टिगेशन? तातूंत जर इन्वेस्टिगेशन केल्लें जाल्यार तेन्नाच हें बंद पडपाचें. अशें जावंक पावचें नासलें. सो इट इज शेमफूल. होम डिपार्टमेंटान कितें? होम डिपार्टमेंट कितें करतलो? होम डिपार्टमेंटाचें आमकां खबर आख्या गोंयानूच हें सगळें पाड पडलां. पब्लीक फिगर लायक रामा काणकोणकर कॅन बी अटॅक. सो वॉट इज स्टेट ऑफ अ कॉमन मॅन? तेंच कॉमन मॅनाचेच सांगता. रामा आतां मातशें नोन पर्सनॅलिटी म्हणून इतलो आवाज जाला. आतां भितरल्या भितर कितले लोक सोंसता आसतले, कितले लोक अशे कोणा कडेन पुलिसां कडेन सुद्दां वचनासतना फाटीं रावता आसतले, कित्याक हें गुंडाराज म्हणून. आनी हांव जाणा कितलेशे एक्स्टॉर्शन रॅकेटां अशीं ती रिपोर्ट सुद्दां जायना. अशीं एक्स्टॉर्शन रॅकेटां चल्ल्या वयता थंय की ती रिपोर्ट सुद्दां जायना. सो आतां पर्यंत कोणें तरी येवन एक रिस्पॉन्सिबल पुलीस ऑफिसरान येवन लोकां मुखार कितें तरी एक बुलेटीन दिवपाक जाय आसलें, बाबा हें कितें घडटा तें. आनी एक्झॅक्टली कितें जालां, खंय तपास पावला, कितें जालां तें आज कांयच सांगना. सगळें ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती सामकी भायर उडयल्ली आसा. पयलीं बुलेटिनां येतालीं, पयलीं पुलीस रिस्पॉन्सिबल आसताले, लोकांक सांगताले कितें चल्लां तें. आज तें सुद्दां सांगना.
सगळ्या गुड्याक मारता. शेमफूल. सर, गोयच्या सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्याक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले रिगार्डिंग रामा काणकोणकराचेर जो अटॅक जाला. गोयचो सीएम आनी दुसरो कितें स्टेटमेंट दिवंक शकता ह्या परिस्थितीन? सो हांव जाल्यार ताका व्हडलेशें मत दिना. गोंयच्या सीएमान एक्शन घेवचें, ताज्या ऑफिसरांचेर एक्शन घेवचें. कित्याक सांगता हांव, पयलीं जेन्ना हो इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना ताजें इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलें तें तरी दाखोवपाक जाय न्हय. गोंयच्या सीएमान तेन्ना तरी ती चवकशी खंय पावली ती जर लोकां मुखार हाडूंक जाय आसली, नाजाल्यार जावचेंच नासलें. अरे पुलिसान प्रिव्हेंटीव म्हणून एक मेजर्स आसता, प्रिव्हेंटीव पुलिसींग म्हणून आसता. म्हाका विचार, हांव जाणा म्हणून सांगता. हांगा कांय ना, प्रिव्हेंटीवूय ना आनी मागीरूय ना कांय. सो हांव सीएमा कडेन व्हडलें लक्ष दिना. हांव दिता तें फक्त लोकल जो इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा, जे काम करपाक ताका फर्माण आसा कायद्यान, ताणें कितें तें करपाक जाय आनी लोकां मुखार पुलिसांनी हें हाडपाक जाय. थँक्यू. बाबा, तुम्ही आता रामा काणकोणकराचेर अटॅक जालो ताका तुम्ही पळोवन आयला, ह्या आयच्या घटनेचेर तुजे कितें प्रतिक्रिया? खरें म्हणल्यार अशा प्रकारचो अटॅक जावप, रामा काणकोणकर म्हजो मित्र. इनफॅक्ट आज सकाळींच म्हज्यान ताजें उलोवप जाल्लें अबावट प्रोग्राम जो 28 तारखेक ताणें ऑर्गनायज केला. राखणदार, गोंयचे राखणदार आनी ते अवॉर्ड्स दिवप अशें म्हणून. आज सकाळीं बरे वेळ आमची चर्चा जाली ह्या इशूचेर आनी अशें वरचेवर आमचें एकामेका कडेन उलोवप आसता. आनी आज सकाळींच तो म्हजे कडेन उलयल्लो आनी दनपारां ही न्यूज येता की रामाचेर अटॅक जालो म्हणून. हे सरकार जें आसा, हे सरकार म्हणटा की आपूण हे गरिबांचें सरकार, अंत्योदयाचेर उलयता. हो मुख्यमंत्री जो आसा प्रमोद सावंत, हो अंत्योदयाचेर उलयता. काही म्हयन्या पयलीं म्हाका याद जाता, हांवें एक प्रेसान म्हणिल्लें की हे अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय आनी गुंडोदय केला म्हणून हांच्यांनी. हे गुंडांक जे पोसता हे सरकार आनी तांकां जो आश्रय दिला ह्या सरकारान, ताजें कृत्य म्हणजे आज जाल्ली घटना. आज जे घडलां हे सरकारान खरें म्हणल्यार हातान कांकणां घालूंक जाय प्रमोद सावंतान. तुका अजून पर्यंत तूं अटॅक केल्ल्या मनशाक तूं अजून पर्यंत धरूंक शकना. खंय पावलो तूं, तुजें एडमिनिस्ट्रेशन खंय पावलें, लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन. दिसा ढवळ्या आज लोकांचेर हल्ले जातात. एक सरपंचाचेर जाल्लो मांद्रे हांगा, रेप केसीस घडटात आनी दिसा ढवळ्या दनपारच्या काळार लोकवस्तीन अशे अटॅक जातात आनी ते बिंदास येतात, हल्ले करता आनी वता आनी कोणाकूच कांय खबर ना. रामान तांकां आयडेंटिफाय केल्या, आतां पर्यंत पुलिसांनी ताजो स्टेटमेंट घेतला काय? ताज्या बरोबर एक पत्रकारच आशिल्लो बाब सोयरू वेळीप, ताजो स्टेटमेंट घेतलो काय? सो इट लुक्स लायक इट इज अ प्लॅन्ड अटॅक. हातून भितर सरकार इन्वॉल्व आसा काय कितें असोय प्रश्न पडपाक लागला. आमी जनतेन आतां पळोवपाचें कोणा कडेन, हे जे राज्यकर्ते जे बसल्यात गोंयचे म्हणून, आमचे सांबाळपाक म्हणून, की तांचेर विश्वास दवरपाचो. सो मुख्यमंत्री जो काही स्टेटमेंट करता, ते मुख्यमंत्र्यान सुद्दां स्टेटमेंट करता आसतना विचार करून करपाक जाय की तूं जो स्टेटमेंट करता तो तुजे व्यवस्थीत तुजी मानसिकता आसून तूं करता काय म्हणून. तुजी मानसिकता तशी जर आसा जाल्यार आतां पर्यंत तुवें त्या अटॅकरांक अरेस्ट करपाची करूंक जाय आशिल्ली इमिजिएटली. आनी आयडेंटिफाय केल्या प्रमाणे दे आर समवेर अरावंड खंय पणजीतले, समवेर अरावंड तिसवाडी ह्या भागांतले. सो कितलो वेळ लागतलो आशिल्लो मुख्यमंत्र्याक ऑर्डर काडून आनी तांकां अरेस्ट करपाक. सो इट्स अ शेमफूल डे. हांव अशें म्हणीन की रामाचेर जो हल्लो जालो, हो हल्लो जो आसा हो प्रत्येक गोंयकारांचेर हल्लो आसा. हो प्रत्येक बारीक मनशाचेर, हे जे म्हणटात बारीक मनशाचेर म्हणून, हे प्रत्येक बारीक मनशाचेर हो हल्लो आसा. एका सिनियर एडवोकेटान कोर्टान म्हणिल्लें की आज सिनियर एडवोकेट आनी जज सुद्दां सेफ ना म्हणून. एका परवरच्या एका इन्सिडन्साचेर तांच्यांनी हो स्टेटमेंट केल्लो. दीस इज अ कायंड ऑफ अ सिच्युएशनान आमी रावतात. आमी बिहार आनी युपीक आनी कोणाक तरी बोटां दाखयताले, पण परिस्थिती जी आसा ती गोंयान कितें वेगळी ना. गोंयान परिस्थिती वेगळी ना. वी आर अंडर डेफिनेट कितें म्हणटात तशें थ्रेट.
एक सुद्दां मनीस हांगा म्हाका दिसता आज सेफ ना. आनी ही भारतीय जनता पार्टी जे अंत्योदय तत्वाचेर उलयता, रामा काणकोणकर खंयच्या समाजाचे नेता? रामा काणकोणकर खंयच्या समाजाचे नेता? सो दुतोंडीपणा जी आसा, ही डबल इंजिनाची दुतोंडीपणा, माणूल जे आसा तांकां 2 तोंडां आसा, हे 2 तोंडाचे. एक्चुअली हे जे सरकार जे आसा हे सरकार फक्त खास लोकांचे आसा हे आतां प्रूव जाता. ना जाल्यार ह्या सरकारान इमिजिएटली तांकां अरेस्ट करूंक जाय आशिल्लें. अँड वीच दे हॅव फेल्ड. वी डिमांड, रादर आय डिमांड दॅट कदाचित प्रत्येक गोंयकारांची सुद्दां तीच म्हणणें आसतलें की मुख्यमंत्र्यान इमिजिएटली राजिनामा दिवचो. ताका त्या खुर्चेर बसपाची लायकीच ना ताजी. ही शूड रिजायन इमिजिएटली, स्टेप डावन, स्वता जावन जा. दिस इज वॉट आय कॅन से ऑन दीस. थँक्यू.